बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. कीर्तन 70:2 ओळ 18 आमकां अशें म्हणटा. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, तो एकलोच करता विस्मितां. सदैव जावं ताचें महिमेवंत नांव, सदां काल ताच्या वैभवान बरो सगळो संवसार. आमेन. मोगाचनो, ह्या सकाळींच्या आराधनांत वांटेली जातल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. सर्वेस्पर आमच्या जिवितांत विजमितां करता आनी ताची दैवीक सकत आमचेर पाटयता म्हणलें मानून घेवन ह्या आराधनांत मानान आनी गनान आमी भाग घेवया आनी आमचे सर्व इरादे, आमचे सर्व थेसावां ताच्या पांया तळा समर्पण दिवन हें आराधन आमी सुरू करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांत तावन A17 पेज 28 तुजो मोग करता सोमिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता दनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता दनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, म्हजो दमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया.
तुझी स्तुती स्तुती गाता सुमिया तुका महिमा दिता दुनिया तुझी स्तुती गाता सुमिया तुका महिमा दिता दुनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोजो सोमी मन मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोजो सोमी मन मानून घेता मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा हालेलुया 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 जुवांचो वांजेल अध्याय 6 वोळ 51 हांव सुतो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो हांव सुतो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो म्हज्या उपरांत म्हणा हांव सुतो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो हांव सुतो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो जुवांचो वांजेल अध्याय 1 वोळ 20 आनी 9 29 जुवान म्हळें पळया देवाची शेळी पळया देवाची शेळी पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती जुवांचो वांजेल अध्याय 1 वोळ 40 आनी 8 गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48 त्या खातीर नाथानायल जेजूको म्हणटागी तो नाथानायलान म्हळें तुका कशी म्हजी वळख जेजू नाथानायलाक म्हणटा हांवें तुका पळयलो मोगाळ भाव भयणीनो जेजू आमकां हर एका घडये हर एका वेळा हर एका संगतींनी हर एका कुडान जावं हर एका दिश्टीचेर तो पळोवंक आमकां शकता नाथानायल जेजूक म्हणटागी तुका कशी म्हजी वळख जेजून नाथानायलाक म्हळें हांवें तुका पळयलो तो आमकां हर एका वेळा पळयते आसा मोगाच्यानो तुमी खंय आसात कितें करतात जावंक पुरो
जडायाचें वजें घेवन आयल्यान जावंक पुरो, तुका बोगसूंक जायना जावंक पुरो, तुका सोडूंक जायना जावंक पुरो. जेजू म्हणटे आसा की हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. जेजू तुका पळोवन आसा. जेजू तुजें काळीज पळोवन आसा. जेजू तुजें जिवीत पळोवन आसा. दोनी हात आमचे त्या सोम्यांतय उबारया, त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, ताका आमी आराधन करया. तो आमकां सदांच आमच्या जिवितांत पळोवन आसा. तो आमकां सदांच आमच्या जिवितांत आमी मागिल्लें सगळें आमकां दिवन आसा. तो सोमी जेजूक आमी स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. रायांच्या रायाक आमी आराधन करया. जिवंत जेजूक आमी आराधन करया. सडवंदराक आमी आराधन करया. रसनाराक आमी आराधन करया. जिविताच्या झरीक आमी आराधन करया. आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया. तो जेजू आमकां सदांच आमच्या जिवितांत आमकां पळोवन आसा. तो खरोच जिवो आसा, खरोच आमचे संगी आदार आसा. तो आमकां आपोवन आसा, तो आमकां पळोवन आसा. तूं ताका आज आपणूक आशेताय आसा. तुज्या काळजांत तो येवंक आशेवन आसा. जिविताच्या झरीत हांवन आमकां तो आपोवन आसा. समारिया स्त्रियाचे तान बगयल्लो तो जेजू, तो आमकां जैराच्या घरा गेल्लो जेजू तो जावन आसा. जैराच्या दुवेक जिवंत केल्लो तो जेजू जावन आसा. दोनी आतां आमचे वयर दवरया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताका व्हडा थाळ्यान स्तुती करया, स्तुती करया. कंटिन्युअसली आमी स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुती करा, स्तुती करा, स्तुती करा. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताजी स्तुती, ताजी पदवी ताका, ताजीच पदवी, ताजीच स्तुती करीत जाय. ताकाच आराधन करूंक जाय. ताका आमी स्तुती करूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू आमचो मोग करता. ताका आमी आमच्या काळजांत स्वागत करया, स्वागत करया. आमच्या जेजूक स्वागत करया, स्वागत करया, स्वागत करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोनी हात आमचे जोडया. मोगाळ भाव भयणीनो, दोनी हात आमचे वयर करया. आमच्या जेजूक आमी आराधन करया. जेजूक आमी आराधन करया. जेजूक आमी आराधन करया, आराधन करया. जेजूक आमी आराधन करया. तो आमचे थंय आसा. तो आमकां राखता, सांबाळटा. तीच जावन आसा जेजूची शळी. मनशा कुळाचें पाप काडटा ती जावन आसा. आमची पिडा गूण करता. ताणें आमचेर सर्व तरांचें बरेपण केलां. आमच्या अस्कतकायेंत ताणें आमकां घेतलां. आमकां उणेपण ताणें ताचेर घेतलां. हर एकल्यांक तो म्हणटे आसा, म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, तूं भिये नाका, तूं भिये नाका, तूं भिये नाका, तूं भिये नाका, तूं भिये नाका. हांव तुजो जेजू, हांव तुजो जेजू, हांव तुजो जेजू, हांव तुजो सोमी, हांव तुजो सोडवंदार, हांव तुजो सोडवंदार. हांव तुका मेळोंक आयलां, हांव तुका मेळोंक आयलां, हांव तुका मेळोंक आयलां, तुका हांव मेळोंक आयलां, हांव तुका मेळोंक आयलां. पाश्चातापाच्या काळजांत हांव ताका उलो मार. पाश्चातापाच्या काळजांत हांव ताका उलो मार. तूं म्हजोच जावन आसाय, तूं म्हजें जावन आसाय, तूं म्हजोच जावन आसाय, तूं म्हजो जावन आसाय, तूं म्हजो जावन आसाय. जेजू म्हणटा, खंत करिनाका. खंयच्याय देंवसराच्या बंद पासान तूं आसलोय तर जाल्यार तो तुका तो सोडणें घालता. तुका तो सोडून ताजे थंय तो ओडून हाडटा. त्या सोम्या जेजूक आमी आराधन करया. त्या सोम्या जेजूक आमी मागया. देंवसराच्या अधीन आशिल्ल्या सगळ्यांक तो पयस करता, सगळ्यांक तो पयस करता. ताचे आमालीक रगत तुजेर तो वरयता. त्या रक्तान तुका तो नितळ करता. त्या सोम्या जेजूक आमी आराधन करया, स्तुती करया, स्तुती करया. स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजूच्या भगवंत रक्तान तो नितळ करते आसा. जण एकल्याक तो नितळ करते आसा. ताच्या जिवितांत वळून येता जेजूचे
जेजूच्या अमोलीक रक्ता मुखांत तो आमकां नितळ करता. जेजूचे भगवंत रगत आमकां नितळ करते आसा. मुखार भाव भयणीनो, जेजू तुज्या सख्खड कश्टान जावन तुका नितळ करते आसा. त्या रक्तान तुका सुटका मेळटली, त्या कश्टान जावन तुका सुटका मेळटा. ते रगत तुका सोडून दिता, हर एकारी तुज्या कश्टान जावन तुका सोडून दिता. ते रगत तुका नितळ करते आसा, नितळ करते आसा, नितळ करते आसा. डॉमिनिक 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 जेजू तुका नितळ करते आसा. जेजू तुका नितळ करता. एलरॉन तुका जेजू नितळ करते आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां समी ताका समर्पण दिवया. जेजूच्या पवित्र रक्ता मुखांत जण एकल्याक तो नितळ करते आसा. भाव भयणीनो, जेजूक आमी आराधन करया, जेजूक आमी आराधन करया. हालेलुया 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 हालेलुया. ते आमच्या दुनिया देवाक आमी आराधन करया. फादर वी अडोर यू, फादर वी अडोर यू. आमचे जिवीत ताज्या पांया तळा आमी समर्पण दिवया. ले आवर लायव्स बिफोर यू. आमचे जिवीत ताज्या पांया तळा समर्पण दिवया आनी आमी कितलो ताचो मोग करता की म्हणलें आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिविता मुखांत आमी ताका दाखोवन दिवया. Father, We adore you. lay our lives before you. How we love you. Father, Father, we adore you. Lay our lives before you. सगळे आमी आराधन करया मगळ भाव भयणीनो. We love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love Jesus, we adore you. Jesus, we adore. सगळ्या खालसान आमी आराधन करया मगळ भाव भयणीनो. Lay our lives before you. How या वेळे जेवसरा कसलीच पदवी ना. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. परतून सांगा, Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. How we love you. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. मत्तेव सुवांचल अध्याय 4 वोळ 10
सल हांगाचो सैताना पवित्र पुस्तके बरोवन आसा. सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तुज्या सोम्या सर्वंदराची आराधन कर म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. पवित्र आत्म्याक आराधन कर, तुज्या जेजू सर्वंदराक आराधन कर. आराधन करता आसतना सर्व सुटका तुका फावो जातली. सर्व तराच्या बंदडेन जावन तुका भायर हाडटलो. खंयच्याय रितीच्या अडकळेंत तो तुका सोडचो ना. तो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां आनी म्हाका सर्व बंदडेंतले भायर हाडूंक मुखार सरला आमचे समोर आसा. कीर्तन 142 वर्ड 7, Psalm 142 वर्ड 7. बंदडेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. जेजूक आमी स्तुती करता आसतना, जेजूक आमी आराधन करता आसतना मोगाळ भाव भयणीनो आमकां हर एका रितीनी तो सुटका दिता. आमी म्हणटा Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, काळजांतावन हर एकल्यांक स्तुती करता. आमी स्तुती करतेत रावया. त्या जेजूची आमी कितली स्तुती करता तितलें उणें. ह्या वेळार वर्ती सकत आमच्या जिवितांत तो दिता आनी ती वळोन आमच्या जिविताक येता मोगाळ भाव भयणीनो. त्या सोम्या जेजूक आमी आराधना मुखांतर, गायना मुखांतर, आमच्या जिणये मुखांतर आमी ताका आराधन करूंक जाय, स्तुती करूंक जाय. कीर्तन 59 वर्ड 7 म्हणटा, जेजू तुजी गटाय जावन आसा, तुजेर तो दिश्ट लायता. देवसराक खंयचीच अधिकार ना. ताणें सर्व पदवी जेजूच्या हातांत दिल्या. जेजू तुजेर अधिकार चलयते आसा. जेजू तुजेर अधिकार चलयते आसा मोगाळ भाव भयणीनो. देवसराक कसलोच अधिकार ना. सर्व पदवी जेजूच्या हातांत दिल्या. जेजूक उलो मार, सर्वेस्पराक उलो मार, हर एका घडये ताका उलो मार. रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 वर्ड 13 म्हणटा, सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो थारान जोडटलो. सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो थारान जोडटलो. धर्मदूताची कृत्यां Acts of the Apostles chapter 2 verse 21 वर्ड 21 chapter 2. सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. धर्मदूताची कृत्यां अध्याय 4 वर्ड 12 आमकां सडवण दिवचे सक्ते तसले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिलें ना. काळजांतावन जेजूक उलो मार, काळजांतावन जेजूक उलो मार. मोगाच्यानो थोडो वेळ जेजूक आमी उलो मारनंत रावता तर जाल्यार तो आमचो ताळो आयकता. तो आमचो ताळो आयकता आनी आमकां सर्व संगतींतावन आमकां सर्व आशिर्वादांनी तो भरता. तुका तो आशिर्वादीत करूंक जेजू आमच्या समकर आयला. ताका आमी आराधन करया. तुका तो सर्व बेसावांनी भरूंक जेजू आमच्या मुखार आयला. तुज्या काळजाचेर हात दवर, तुज्या काळजाक हात लाय आनी तोच जेजू तुज्या काळजान आसलो तो अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर. तो जेजू तुका आपयते आसा. जेजू तुका आपयते आसा. जेजू तुका आपयते आसा. त्याच जेजूक आराधन कर. त्याच जेजूक महिमा दी, स्तुती कर आनी आराधन करया. जीजस वी अडोर यू. ले आवर लाइव्स बिफोर यू. आमी सर्वस्व ताच्या हाताखाल आमकां समर्पण देवया मोगाळ भाव भयणीनो. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we
love you. आमच्या सुमिया जेजुताई आमच्या काळजांत मनात असलेले सर्व इरादे आम्ही भेटून दिवया तुझ्या पांयातळ आम्ही समर्पण दिवया. आज विशेष तरान जल्मा दीस आचरण करच्या बघता आमच्या लागीं विशेष रितीन मागोवंक आशेतात. 63rd 63 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता देवाकर गांधिता प्रिसिल्ला गोम्स, देवाकर गांधिता सेवरिन पेरेरा कुलशेखर तावन, देवाकर गांधिता रोबिना डिसोजा केलराय तावन. तुमकां आनी तुमच्या घरांनी जल्मा दीस आचरण करच्या सगळ्यांक दैवी कुलोरेतेर मंदिरांत तावन आमी जल्मा दिसाचेर रास उल्हास पटयता. तशेंच देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर येवं दी म्हूण आमी मागता. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता. रेनिटा मचाडो सिरसितावन, तशेंच मोगळ भाव भयणीनो जिवितांत सबार रितींच्यो गरजो आसात त्यो गरजो जेजूच्या पांया तळा समर्पण दिवन आमचे लागीं मागणे विसारते आसात. बऱ्या रितीन तांच्या शिकपांत बरेपण जोडच्या खातीर सी पॉल आनी सी सेल्स्टन डिसोजा बेळमांत तावन बऱ्या भलायके खातीर आनी बरें बिझनेस तांचें जावच्या खातीर मागणे विसारता. अनीश बऱ्या भलायके खातीर कुटुंबांत सगळ्यांची बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागणे विसारता. आग्नेस पिंटो, तशेंच आमचे भाव भयणी संवसारांत तांचें जिवीत जियोवन सोमया थंय गेल्यांत तांकां ससनाचो विशय मागोवन आमच्या लागीं मागणे विसारतात. सोल ऑफ लिगोरी डिसोजा 30th डेथ एनिवर्सरी कुलशेखर तावन. सोल ऑफ जीवन पेरेरा, सोल ऑफ अम्ब्रोज पेरेरा, सोल ऑफ पास्कल पिंटो. सोल्स इन पर्गटरी by Priscilla Peter, soul of Dera Elvia Daisar Mumbai town, soul of Joseph Maxim Aranna, soul of Thomas Montero and Irene Montero Tokur town, souls of Stella and Luis D'Souza Mulki town, soul of Birjosi Joseph कटंजन कुवेट तावन. 8व्या वर्साच्या उगडासाक सोल ऑफ लिओ कुटिनो, सोल ऑफ अँटोनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट तावन आनी सोल 10व्या वर्साच्या उगडासाक सोल ऑफ विक्टर मार्टिन फेर्नांडीस. ह्या आमच्या सर्व भाव भयणींक ससनाचो विशय मागोवन देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सगळ्यांचेर पडोवन दित म्हणून ह्या वेळार दिमी म्हणून सक्रामेंताचे आशिर्वाद घेता आसतना आमी मागोवन घेवया. गीत नंबर A59 A59. आयल्या बली भेटू तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हान व्हड बावडा संगी वर्णिता तुका रायास संवसाराच्या.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आणि तुमच्या आत्म्याचो वे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या न्हू, परतून एक फावटी आमकां आमच्या सुमयान ह्या वेदी समोर येवंक योग्य दिलां, तशेंच आपोवणें दिलां. त्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमी ह्या आल्तारीच्या समोर आयल्या. परतून हेवटी आमकां दिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिवंक. आज विशेश तरान आमकां देवान योग्य म्हणून मानलां, तर त्या सुमयान जेजूक दिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवया आनी खंयच्याय रितीनी आमी देवा तावन पयस गेल्या तर बोगसाणें मागया. सर्वेस्पोर सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट करून आनी बरें जोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध आनी हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, काकूत कर. सोमिया काकूत कर, काकूत कर. ख्रिस्ता काकूत कर, काकूत कर. ख्रिस्ता काकूत कर, काकूत कर. सोमिया काकूत कर, काकूत कर. सोमिया काकूत कर, काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तुजो मोग करतेल्यांक दिसनातली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू वरवीं अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या अत्रेगांनी भर. आनी हे परी आमचे आशे वर्ते तुवें बसयल्ली देणी आमकां फावो जावं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पराचें उतार म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या गोवळ्या विरोध प्रभात कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाक कसो पोसता त्या इस्रायलाच्या गोवळ्याचे काटा. गोवळ्यांनी हिणांक पोसूंक जाय न्ही. तुमी दूद पियेतात, लोवेंची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्ल्या बकऱ्यांक मारतात, पूण हिणांक तुमी पोसिनात. अस्कत्यांक तुमी घट करूंक नात, पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक नात, गायेल्ल्यांचे गाय तुमी बांदूंक नात, वाट चुकलेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक नात, सडलेल्यांक तुमी सोदूंक नात, आनी घट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यात. कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बकरे शिपडले आनी रानवट मनजातीच्या घासाक सांपडले. म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोंवंक लागलो. म्हजो हिंड अख्ख्या संवसारार शिंपडलो. कोणेच ताची पर्वा करूंक ना, कोणूच ताका सोदून वचूंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतार आयका. म्हज्या जिवाचो सोपत उलयता तो सर्वेस्पर देव. म्हज्या हिणाक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मनजातीचें काण जावंक पावलो. देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना. बगार आपणाकच पोसलें आनी म्हज्या हिणांक पोसूंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतार आयका. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या गवळ्यां विरोध आसां. हांव म्हज्या हिणांक तांच्या ताब्यांतलो घेतलो
आनी म्हज्या हिणांक पसूंक हांव तांकां दिवचो ना. हे परी गोवळी आनीक आपणाक पोसचे नात. म्हज्या बकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतलें सोडयतलो आनी ते आनीक तांचे काण जावचे नात. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान गटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बोयऱ्यांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना उजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें माथें तूं मेकताय. म्हजें कोप बरोण ओमताता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवय आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना परकिता तसलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय सवय आसो. माथेवा परमने शुभ वर्तमान. महिमा तुका तुका सुमिया. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचे रास अशे मनयेत. एकलो धनी आपल्या दाखा मळ्यांत दीस कुलेच्या आळांक एकठांय करूंक म्हणून पांथ्यार उठून भायर सरून गेलो. हर एकल्यांक दिसाक ₹1 नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चय करून ताणें आपल्या दाखा मळ्यांक तांकां कामाक धाडलें. सकाळींच्या 9 वरांक तो परत्यान भायर सरून गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसले हर तडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाखा मळ्यांत कामाक वसा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यान दनपाराच्या 12:30 वरांक आनी उपरांत 3 वरांक तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी संजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसले आनी थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावून कितें वेळ पाड करतात म्हणून तांकां सवाल केलें. कोणी आमकां कामाक धरुना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाखा मळ्यांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळ्याचो धनी आपल्या माकादमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी. निमाण्या थावन सुरू करून पयल्या पर्यंत दिवन वच. तवळ 5 वरार कामाक धरले मुखार आयले आनी जण एकलो ₹1 नाण्या लेखान मजुरी घेवन चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरल्यांची सर्ती आयली. आपल्याक चड मेळटलें म्हणून तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक ₹1 नाणें. तो घेवन धन्याक पुरपुरून ते म्हणाले, निमाणे कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वरांचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट्या वोथ्यांत पडोवन दिसभर गळोवन जाल्यारी आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धन्यान तांच्या मदल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें,
हळे इश्टा तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाणे लेखान मजुरी घेवन तूं ओपलय न्ही. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्लें तितलेंच हांवें निमाणें कामाक दवरल्यांक दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें, वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता. अशें जे कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं, आनी जे कोण पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. सोम्याचें शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. दुसऱ्यांक जावचें बरेपण जिरोवंक कश्ट. दुसऱ्यांक जावचें बरेपण संवसारी दृश्टींत पळयता आसतना जिरोवंक कश्ट. दाखामळ्यांतल्या वावुरड्यांची वोपार आज आमी नियाळटा आसतना दनयान वावुरड्यांक अन्याय केला म्हणून आमकां भोगोवंक पुरो. चड काम केल्ल्यांक चड मजुरी हे संवसाराचे नियम. देवाच्यो वाटो आमी पळयता या चिंतात या दाखयतात वेगळ्योच. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो देव पक्षपाती. देव ह्या वावुरड्यांक पयल्या आयिल्ल्यांक आनी अकरेक आयिल्ल्यांक सेम रितीनी दानी तांणी दिल्यो, आनी तांचे मदें वाद विवाद जालो. पूण पळया एक संगत, जेजू खंयच्याय ह्या वाद विवादांत वळख जावना. तो निश्चिंत आसलो, कित्याक तो कितें करता म्हणून ताका कळीत आसलें. आमचे मोती तो समजोवन अकरेक आयिल्ल्या बाबाक या भयणीक ताज्या शेतांत वावरूंक तांची मोनां तो जाणा आसलो. आनी तांची मोनां पळोवन काम करचे अतरेक पळोवन तो तांचे थंय चड आनी चड बरें मोन दाखयता. मोगळ भाव भयणीनो, आपल्या दाख्या मळांत वावर केल्ल्या सर वावरड्यांक दानी निश्चित केल्ली, मजुरी निश्चित केल्ली, आनी ही मजुरी दिता म्हणून पयल्या कामाक आयिल्ल्या वावरड्यांक दुनियाच्या ह्या वर्तना विशांत नासमाधान भोगता. देव पक्षपाती न्हय म्हणून जेजू हांगा दाखोवन दिता. हेरांनी बरें केल्लें, बरें जाल्लें सबारांक पळोवंक कश्ट जातात. आमकां बरेंपण लाभल्यार पुरो म्हणून मानची और देखची आमी सबार जाणां आसांव. हेरांक तें कित्याक बरेंपण मेळा जाय, म्हाका मात मेळा जाय, म्हजें कुटुंब मात बरें जाय जाय, हांवें मात बरें जाय जाय, म्हाका बरें काम मेळा जाय, म्हज्या शेजाऱ्याक कित्याक म्हणून आमी चिंची सबार जाणां आसा. आमी कितलो वावर करता तें गरजेचें, तरी खंयच्या स्पिरितान तें करता तें अदीक गरजेचें. आज जेजू आमकां ह्या वावराड्याच्या कामा मुखांतर आमकां तें दाखोवन दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, हेचे सुवार्थेन देव नितीवंत आनी उदार मन आसो म्हणलें आमकां कळीत जाता. सक्कड वावराड्यांक तो बसयल्ली ती मजुरी दिता, आनी ताजें मन उदार जाल्ल्यान तो बसयल्ल्या की चड तांकां दिता, आनी देवाच्या मोगाचो अनुभव करूंक तांकां दाखोवन दिता. जर तूं नितळ काळजान आनी नितळ मनान तुजो वावर करताय, तुजें मागणें तूं नितळ काळजान आनी नितळ मनान करताय, तें देवाक भेटोवन दिताय, त्याच उदार मनान आनी ताज्या की दोडत्या मापान सुमी जेजू क्रिस्त तुवें मागलेल्या की चड तुका वदाकसून दिता म्हणलें आमकां पळोवंक मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागता आसतना आमी मस्तू हेरां खातीर मागोवंक जाय. कितले आमी हेरां खातीर मागता, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर मागता, तितले आमी जोडत्यान ह्या 3 वांट्यांनी आमकां जेजू दिता म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमकांच जेजूच्या पवित्र हातांत समर्पण दिवया आनी आमच्या सर्व कुटुंबाक जेजूच्या हातांत पवित्र हातांत समर्पण दिवया. आनी आमकां कितें जाय तें सगळें तो जाणा आसलो जेजू
आमकां खंयच्या मापान आमकां दिजें म्हणलें आमकां तो ह्या वांजेला मुखांत्र आमकां दाखोवन दिता. गीत नंबर C17 C17. स्वीकार करिये बापा कानीक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. ओंड्या वायना सभेस तुका भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदल कानीक आमची. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्य. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्य. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी हें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक महिमेक आमच्या आमच्या नेक्या नेक्या पयस पयसुबेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमची दानां मानून घे. ताचे वरवीं उतरावर्ती देणी आमी तुजे कडची घेता आनी तुका परत्यान दिता. तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. तुमची काळजां उबारात. ती सर्वस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीस्वानी आमच्या फायद्याचो. आमच्या अस्कत विनाशी सैमाक तुजे दायज पदवेचो आदार दिलोय, पूण सडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानच करची. मनशान ओगडायिल्ले इश्टागात तुजी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं खुद मनशान परत्यान जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची. तातूंच अदीक परजळता महिमा तुजी. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार तुजी महिमा वाखणटा आनी तुजे मुखार निरंतरी संतोषान उल्हासता. ताचे बराबर आमचेय थाळे मेळोवन संगाती एका थाळ्यान तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरल्या तुज्या वैभवा. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून दवापरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. कश्ट मरण सोसूंक आपले कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पोवची.
तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुमी सुमेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नवे आनी सस्नीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सबारां पसोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबट तसो गुट. संसाराच्या सडबंदारा तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवी तुवे आमची सोडवण केली, आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवीत असो बुंडो आनी सडवणेची खाल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी खलतेपकायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. अशें लियो आमच्या भगवंत बापा आनी पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या संस्करणी घेतिल्ल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरोशान अंतरून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडाक सर. आनी तुझ्या काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भगवंत ओंकार मरये देवाचे मये संगती, भगवंत जुजे तिचो पती, भगवंत धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पदवेदार बापा सर मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सडबंदराची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबच काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान रेखतेल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्यारच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसो आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये सुंदराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये सुंदराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ली ती सुभागी. सम्या सम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फोवना, पूण एक उतर मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर ही 16 ही 16. सोम्या गवळ्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी कानान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका किरकोळ रस्ते म्हाका हुसूबारलो सारता म्हाका तुझ्या पोसलो सर्गी खानान म्हाका दादोस गेलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं जेजू क्रिस्तच्या जिवितांत भागीदार जावन तुजी दयाळाय कलतेपणी मागता. ह्या संवसारांत ताचे सारकें जावन सर्गार ताचो संगात जोडूंक आमी पावूं. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सरपदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर F6. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. उजवाड तुजो फांकय मुजेर आता सता वाटेन मेटा काडूं वेता. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता. मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. बाकी सजे कृपेन निरमका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.